पापाचे कुशीक तू खाल झालो, मोनी जावन्या संस्रांची येलो, शुभ वर्तमान लोकांक परगटले, सर्गेचे दार आमकां उगडले, सोम्या तुजे पयले येणे नियाळो, तुझ्या दुसऱ्या येण्याक मोगान त्रेता, तुझे मन पुन्हा जीवनपण संभ्रम, अर्गा बलिदाने भक्तीन भेटयता. बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हो आसा ऐन वेळ, ही आसा ऐन घडी. सोम्याक देखची, सोम्याची महिमा आमी अनुभव करचे. हे अवकरिस्तांत जेजू आमचे ते येता, आमकां तो रूप दिसता आनी आमकां तो बाचावी हाडून येता. ह्या बाचावेक तयार आमी करते आसा, ही बाचावी सोडूंक तयार करते आसा. सोम्याच्या राजांत आमी रिक्षाक सोम्याच्या काकुळतेक आमी उलो मारला. ह्या घडये परत एक पोवटी हे मिसाच्या बलिदान पेटयतना आमची पातकां वळखून घेवया आनी खालत्या काळजान सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थोया. कनवळ्या बापा, आमची कालती मागणी दयेन आयकून घे आनी कश्टां दुखींनी वळवळतेल्यांक आदार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बजवण मेळो आनी आदल्या खोटेपणान आमी परतून बसटोंक निर्मी नाका. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवळ चलयता ससनाच्या ससनाक. इसाई या प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. जसाच्या मुळाक एक कोंबो फुटतलो आनी तशा पळ्यांतली एक कोंबडी उपजतली. सर्वेस्वराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेच्या आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्वराच्या शाणेपणा आनी भिरांतीचो आत्मो, सर्वेस्वराच्या भिरांत ताणी प्रेरण जातली. तो वयल्या वयर पळयोवन न्यायनिती करचो ना, लोकांचे आयकून तो परमण मारचो ना. तो प्रामाणीकपणा दुर्बळ्यांक न्याय करून दितलो. देशाच्या लानविकाय खातीर निर्णय घेतलो. आपल्या उतराचे बोडयेन देशाक तो मार दितलो आनी आपल्या वणट्याच्या शास्वनाक नश्टाचो नाश करतलो. प्रामाणीकपणाक ताच्या पेंगटाचो पेटो जातलो आनी विश्वासीपणा ताचे कमरबंद सुणे वांगोड शेडया सांगाता जियेतलो आनी बोगडे पिला चिट्या वांगाची कुशी आड पडतलो.
वस्त्रो आनी शिवा सांगाता सरतली आनी एक ल्हान भुरगो ताका राखतलो. गाय आनी आसवेल्या इश्टगतीन आसतली आनी ताचे पिला सांगाता न्हिदतली. शिव बैलास भाशेन खातलो. दुदाचे बाळशे सोदपाचे खिळाचेर खेळटले. ल्हान भुरगे आयशेल्या बिळान हात घालतले. मुशा अख्या पवित्र पर्वतार कोणाच वायट करिना, कोणेचे देसवटा करिना. कित्याक जशे धैर्याक भरती येता तशे पदवी सर्वेस्वराच्या गिन्यांक बरोवन येतली. त्या दिसा जेसवाच्या फळां सगळ्या राष्ट्राक एक खुणा कशी उबे रावतली. सगळे राष्ट्रां ताका सोदून येतली आनी तशे घरा महिमवंत जातले. देवाचें उतर हें. संपूर्ण शांती वस्तली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वस्तली. सर्वेस्परा रायांक तुझ्या न्याय नीत शिकोवन दी. रायकुंवर जावन असलेल्या ताका तुझे नितीवंतपण वाटून दी. तो न्याय निती तुझे परजेची मनसुबी करतलो आनी तुझ्या दरपळ्यांक नीतकन दितलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वस्तली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली. संद्र सरासर ताची शांती बाळतली. दर्या थांब दर्या पर्यंत न्हंयचे तडी थांब भुमी सकून पर्यंत चलतली ताची राजवडकी. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वस्तली. कित्याक उलो मारतेल्या गरीबांक आधार नासलेल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दुर्गतीच्या आनी दुर्बळ्यांक तो दया दाखयतलो आनी निराधाऱ्यांचो तो जीव वाचयतलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वस्तली. हरसिल्ले जावन ताचें नांव सूर्य आसासर ते पळवो. पृथ्वीची सर्जनांगा ताचे उदेशी आपूण सदेव मोडो. ताका लाभलेलो आशीर्वाद आपणा केला
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सांलुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यात संतोषून म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या दनया जाणत्या आनी बतवंतां लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा तशें करून तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हजे आधीन केलां. पूण कोण पूत कोण म्हण बापा शिवाय हेर कोणूच नेणा. बाप कोण म्हण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करून खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेणा. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हळें, बागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, साबार प्रभादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकता तें आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतर हे. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हें देवाचें उतर आमी आतां आयकल्लें तें थोडे विशेश संगती तातूंत आटपतात. जेजू म्हणटा, बापान थोड्यो संगती ल्हानांक उगडापे केल्यात. ल्हानांक उगडापे केल्यात म्हळ्यार सबार संगती बापान लिपोवन दवरल्यात म्हण जालें. हय की बापान थोड्यो संगती लिपोवन दवरल्यात, थोड्यांत हांव लिपोवन दवरल्यात. सिक्रेट आमी ट्रेजर हंट खेळटा न्हय, भुरगीं ट्रेजर हंट खेळटात. एक वस्तू खंय लिपोवन दवरतात आनी सगळ्यांनी वस्तू सोदचें खंय आसा म्हणून. पण हांगासर जेजू म्हणटा, बापान थोड्यो संगती थोड्यांत हांव लिपोवन दवरल्यात, सगळ्यांक दिवना, थोड्यांक लिपोवन दवरल्यात. आतां कितें सर्गीच्या बापान आमचे तावन कितें लिपोवन दवरलां? सर्गीच्या बापान भविश्याक कितेंच लिपोवन दवरूंक ना. ताणें ताचेंच म्हणल्या पुताक जेजूक संपूर्ण तरान दिलो ह्या संवसाराक. आनी जेजू जावन आसलो देवाचें प्रतिरूप. आनी जेजू म्हणटा फिलिपाक, तुवें म्हाका पळयला जाल्यार बापाक पळयल्ल्या बरी. तर हांव तूं लिपोवन दवरचें घालें आसा, कांय लिपोवन दवरना. बापान सगळें दिलां ह्या संवसाराक. जेजू कसो दिला? जेजूक दिला म्हणटा आसतना जेजू बापाचें प्रतिरूप आनी जेजूक पळयल्लें सगळें बापाक पळयतात. सगळें दिलां. जेजून कांय म्हणी लिपोवन दवरलां गे आमचे तावन? भविश्यात जेजून कांय लिपोवन दवरूं ना. कित्याक म्हळ्यार ताणें उलयल्ल्यो हर एक ओपारी, तांतूं हर एक ओपारींत सर्गीचें राज कितें म्हणून ताणें सांगलां. जावं ती ओपार ओप्याची ओपार, झाडाची ओपार, वेजीक पुताची ओपार, धडयांची ओपार, नाण्याची ओपार, दाकामळ्यांतल्या वावरड्याची ओपार, हर एक ओपारींत जेजू परतून परतून रिवील करता, उगडापे करता, सांगता सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें म्हणून. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू सांगता, बापान थोड्यो संगती बुद्धवंतांत हांव लिपोवन दवरल्यात. बुद्धवंतांत लिपोवन दवरल्यात. कितें लिपयलां? पळया, ते 72 जण शीस जेजू तांकां धाडले, म्हज्या नांवान वचा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. हे गेल्ले पाटी येयले आनी पाटी येताना तांच्या तोंडार संतोश आशिल्लो. आनी ते म्हणटात, सोम्या तुजें नांव काडल्यार पुरो. देवसार खाल जातात, विधी जातात. तुजें नांव काडल्यार पुरो, मनीस गूण जाता. तुजें नांव काडल्यार पुरो, तशें जाता, अशें जाता. ते दाळ जेजू म्हणटा, बापा तुवें ह्या ल्हानांक थोड्यो संगती उगडापे केल्या, तुका हांव अर्गां दिता. सबार प्रवादी, सबार राई हे पुरो पळोवंक आशेवन आशिल्ले, पूण तुवें सगळ्यांक हें रिवील करूंक नाय. ह्या ल्हानांक 72 जाणांक तुवें रिवील केलें, देखून तुका हांव अर्गां दिता. तर बापान तांकां उगडापे केलें. कितें उगडापे केलें?
जेजूची महिमा आणि पदवी. जेजूची महिमा आणि पदवी बापान त्या 72 जाणांक रिवील केली. तांकां दिसलें, पळोवंक ते वळखले. तशें म्हणटा आसतना बाकीच्यांक दिसना म्हणून पूण दिसल्ल्यांक ते समजोंक ना, ते वळखोंक नात. देखून सांजू हांव पळयता ताच्याच म्हणल्या संवसाराक, ताणेसर असल्या संवसाराक तो आयलो पूण संवसार ताका वळखलो ना. जायती विचित्र कार्यां, महात कार्यां ताणें केली पूण लोकांक ते समजोंक ना. ते पळयतले आनी पळयतले, तांकां दिसचें ना, ते वळखोवचे नात. देखून जेजू म्हणटा सगळें उगड आपे केलां, सगळें दिलां, देवाचें उतर दिलां, जेजूकच ह्या संवसारांत दिलां, जेजूकच ह्या पवित्र सक्रामेतांत दिलां. पूण जायत्यांक आनीकय समजोवचें ना, आनीकय तांकां दिसचें ना कितें जालां म्हणून. की आमकां पळयतना कळटा मोगाच्या भावांनो भयणीनो, कितलेशे जाणांक पळयतना कळटा आजून तांकां जेजूची महिमा आनी पदवी कितें म्हणून तांच्या मुखार दिसता जाल्यार तांकां दिसना, तांच्या मुखार परगट जाता जाल्यार ती तांकां वळखूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार बुद्धवंतांक तें समजोवचें ना. कोण लॉजीक उलयतात, फिलॉसॉफी उलयतात, आपणाचेंच करेक्ट म्हाका सगळें गोत्ता म्हण चिंतून येतात, तांकां जेजू मेळना, तांकां समजना जेजू. कोण बावाडतान येतात, कोण ल्हानपणान येतात, कालतीन जावन येतात, विधेयन जावन येतात, तांकां जेजूची महिमा आनी पदवी तो तांच्या दोळ्या मुखार तो दिसप करता. देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमकां जायते फावटी जेजूची पदवी आनी महिमा दिसना. ताका एक कारण आसा, आमकां दिसना कारण आसा. कितें म्हळ्यार आमकां 2 ताळे आयकतात, 2 वॉयसस, 2 ताळे आयकतात. पळया, जो आमच्या वांजेला 11व्या अध्यायांत थंयसर लाजार मरता आनी त्या वेळार मारता आनी जेजू मदें जावचें कन्वर्सेशन पळया, संभाशण कितें जाता. मारता म्हणटा लाजार मेला, लाजार मेला, लाजार मेला. पूण जेजू म्हणटा ती शिळा पेल्यान काड. 2 ताळे, एक संवसाराचो ताळो. संवसार म्हणटा ताचें जालां, ताचें मुख जालां, ताणें आनी वयर येवंक जायना, ताचें बिजनेस पडला, तो आनी वयर येना, ताचें काजार मोडला, तो आनी समाज जायना, ताचें कुटुंब देसवाड जावन गेला, ती आनी समाज जायनात. हे संवसाराचो ताळो. पूण जेजू म्हणटा ती शिळा पेल्यान काडा. खंयचें आयकता म्हणलें गरजेचें. तुका देवाची महिमा, देवाची पदवी पळोवंक जाय तर हे उतर आयक. मागीर मार्ता म्हणटा तो मरून 4 दीस जाले, मरून 4 दीस जाले, आतां तुज्यान कितें करीत. संवसार म्हणटा तुजें सगळें संपतलें, तुवें घाल्ले पयशे पाड जावन गेल्यात, ते फाटी येवचे नात, त्याची आशा तुवें सोडिचे. तो इतले वखदां केल्या तुका आनी बरें जावचें बरें दिसना, तुवें आशा सोडिचे, निराशा, भरोसो साडीचे, कांय करूंक जायना. आनी जेजू म्हणटा तूं सत मनशी जाल्यार, तूं सत मनशी जाल्यार साध्य आसा. 2 ताळे. एका गोश्टीन संवसार अशें सांगता, आनी एक गोश्टीन जेजू सांगत आसता तूं सत मनशी जाल्यार, तूं निराशेन रावल्यार कांय करूं जायना. जेजू म्हणटा हांवें कांय करूं जायना. तूंच पातये न्हय जाल्यार जेजू म्हणटा हांवें कितें करयेत. जेजू नाजरेतान सल्लो थंयतावन, कित्याक लोक पातयेवंक तयार नासलो. आनी जेजू म्हणटा आनी थंयसर देवाचें उतर सांगता ताच्यान थंयसर कितेंच करूंक जालें ना. कित्याक करूंक जालें ना, पातयेवचो कोणी ना थंयसर. पातयेनातल्या मनशाक कितें गेल्यार कितें फायदो. देखून 2 ताळे तुका आयकतात. एक म्हणटा तुजें जालें, संपतलें, बरोवन 4 दीस जाल्यात. पूण आनी एक ताळो सांगते आसता तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. इफ यू बिलीव यू विल सी द ग्लोरी ऑफ गॉड, यू विल सी द ग्लोरी ऑफ गॉड. देखून हर एका दिसा तो निराशेंत आसतना, कश्टातना, पिडेंत आसतना, सगळें संपतलें म्हणटना खंयचे ताळे तुका आयकता, तुवें खंयचो ताळो आयकचें म्हणल्यार भोव गरजेचें. सोबे म्हणटे आसता तूं सत मनशी जाल्यार तूं सकत पळयतलोय, तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तुका दिसतली. पुता धुवे तूं सत मनशी जाल्यार हें उतर आमकां घडये घडये आयकोन दी. संवसार कितेंय म्हणून दी, शेजारचें कितेंय म्हणून दीत, ह्या संवसाराचे मनीस कितेंय म्हणून दीत, पूण एक उतर तुका स्ट्रॉंगली येवचें हर एक फावटी तूं सत मनशी जाल्यार तो बरो जातलो.
तूं सत्मानशी जाल्यार तुका पिडेतां बरें जावंक जातलें. तूं सत्मानशी जाल्यार ह्या फायनान्शियल लॉसांतून भायर येवंक जातलें. तूं सत्मानशी जाल्यार तुज्या पातकांतून भायर येवंक तुका साध्य जातलें. तूं सत्मानशी जाल्यार जायत्यो संगती जातल्यो. पूण तुवें सत्मानूंक जाय. देखून जेजू म्हणटा बापान कितेंच लिपोवन दवरूंक ना, जेजूनी कितें लिपोवन दवरूंक ना, सगळें तुज्या दोळ्या मुखार घडतें आसा. पूण तूं ताळो आयकताय जाल्यार, तूं सत्मानताय जाल्यार ताची महिमा तुज्या दोळ्या मुखार तो प्रत्यक्ष करतलो आनी तूं संतोश भरीत जातलोय. आमची सगळें ते सवाय ह्या घडये बापा मुखार आमी समर्पण दिवया. सर्गीच्या बापा, पवित्र सभा सोलून वचच्या आणि पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गोळी बापाक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां पावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्याने आणि राजकारभाराने सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रष्टाचार अनेक अन्याय सांडोवन दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलोवन तांची जिणी वगडाय नसे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गीचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमल्ल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार साडून ह्या पुनशेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिड्यान कश्टूंच्या पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. पिडेशिड्यांतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुण्यशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंक कशी बरी कामां शेवटूंक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दवरल्या ती मागणी दयेन मानून घे. सांत आंतोनीच्या विनवणेन आमकां हर एकल्याक मतीक समाधान, कुटुंबांत बरेंपण, आमच्या जिवितांत बरेंपण लाभूं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार तू कर मोगळ बापा, फूल आमच्या वावराचो. स्वीकार तू कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजाचो. सोबी सुंदर प्रकृती रचला, फुला फळांनी ती नेटयला. सूर्योदय केत्रांनी आकाश सोबयला. काणीक मोगान सोम्या आमकां दिला. सूर्योदय केत्रांनी आकाश सोबयला. काणीक मोगान सोम्या आमकां दिला. स्वीकार तू कर मोगळ बाबा, फूल आमच्या वावराचो. स्वीकार तू कर दयाळ बाबा, मोग आमच्या काळजाचो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुळतीन
तूं आमकां आदार दी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. हो गिरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं देव धरून आतां आमी तुका आशितांव तें तुवें बसयिल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूत आनी सर्गीच्या सर्व दळबरां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रता दळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कस स्मरण सुसंगोवच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना एक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासो आनी समेस्त मनशां पासो तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta sogot परगटुया. सुमी जेसु मेलो सुमी जेसु मेलो सुमी जेसु जीवन जाला. ओ बावटा सोगोट आमी परगडता जेसु नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविता सोड आनी ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आम समेस्तांक पवित्रत्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जराळ आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव कुवार मरये देवाचे मे संगाती
भाग्यवंत सुसे तिचो पती भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सर्व पदवेदार पापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सगळ्यांचे केल्ले मागणे सांगाता म्हणून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सर्वोत्तरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. एकामेका सोम्याची शांती वांटून घेवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते रे आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते रे आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढते रे आमकां पळया. हो आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी, सगळ्या संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक पयल्यात आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरांचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू जेजू तू खंय येता येतो दितू तुजी ससा. जेजू जेजू तू खंय येता येतो दितू तुजी ससा. सैपा देव तूं मोसो तुका हांव अत्रेकता. तुज्या येण्या आत्मो मोसो निरंतरी राखता. सुकटीच्या पेटा परी जीव
जीवा प्रासड दे तुझो हांव मोग करता ओंटार म्हज्या स्तुती तुजी सदां नीत हांव गायता जालोय सोम्या म्हजो आदार तुजे थंय उल्हासा उजव्या हातान धरलाय म्हाका सावळे तुज्या राका जेसू जेसू तुका येता प्रार्थुया प्रतीच्या बापा आमच्या आत्मिक पोषणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या जेजूच्या कोडी रक्ताच्या ह्या कुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लबदूंक आमकां शिकय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुका केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या या पोंतळाक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत सुमार 350 तावन 400 वर्सांची लांब चरित्र ह्या पोंतळाक आसा आनी तोवळ तावन ह्या दिसा वरेग जी भक्तिकां ह्या थळाक आयल्यांत आनी सांत आंतोनीचे विनवणेचो आधार जाणीं सोदलो आसा तांकां सांत आंतोनीन ताचो आधार दिल्लो आसा आनी हे विनवणेन देवाचें वडकृत्यां तांच्या जिवितांत ताणें केल्लीं आसा आयच्या दिसा यस विश्वासान हांगासर ह्या पोंतळार आयिल्ल्या तुमच्या आनी हेरांच्या गरजां खातीर मागलेल्या तुमकांय सांत आंतोन ताच्या विनवणेचो आधार दितलो आनी देवाचें वडकृत्यां तुमच्या जिवितांत तो करतलो हो आमचो विश्वास ह्या विश्वासा प्रमाणे तुमचें तें जावं म्हणून हांव मागतां आनी सांगाता म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमचे पसत मागतलो आनी तुमच्या इराद्यां पसत सदांच हांव देवा लागीं प्रार्थना करतलो म्हणून म्हजी मागणी ह्या वखदां तुमकां बसयता ह्या पोंतळार हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेना सांत सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना सोबे ह्या दिसाचें भक्तीपण आरंभ जाता 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जबान हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा कोणाक हप्त्या मदें ह्या मंगळाराचें मिसाच्या बलिदानाक हजर जावंक आनी सांगाता ह्या पोंतळाची भेट करूंक आसाद जाता तांणी आयताराचें हांगासर येवन ह्या 10:30 वरांच्या मिसांत वांटो घेवयेत ह्या पोंड शेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबाच्या सान्यांक वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हेर दिसांनी गरज आसल्यार सुरवेरस फणा मुखांत्र कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची ह्या विशेष मागण्यांची गरज आसा जाल्यार जुक्ती मांडावळ आमी घालता ह्या पोंड शेतांत धार्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंतां बेंतिन्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान वर इमाज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात ह्या पोंतळार कॅथोलीक पंचांगी मेळटा आनी सांगाता बेगीनच ह्या म्हयन्यांत क्रिसमस फेस्त आमी आचरण करता आनी ह्या संदर्भार प्रत्येक जावन
गर्दनाच्या गोट्याक आनी तशेंच क्रिसमस रुखाक श्रृंगारावंक गरज आसचे डेकोरेशन आयटम्स ह्या स्टॉलांत मेळटात. सांगाता बायबल डायरी हांगासर मेळटा. मनात एक बाप जॉसी सिद्धकट्टे हाणें एडिट केल्लो. कार्मेल तांच्या मेळा तावन काडिल्लो बायबल डायरी आज पाद्राप घेवन आयल्यात. केवळ थोड्यो प्रत्यो मात्र हांगासर आमी हाडून आयल्या. कोणाक तुमकां ह्या बायबल डायरीची गरज आसा जाल्यार दायकन तुमी ह्यो बायबल डायरी काडून घेवयात. भोव अपुरबायेन ह्यो बायबल डायरी तयार केल्ल्यो आसात आनी जायत्या रितीन आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांक ह्यो बायबल डायरी उपकाराक पडटात. त्या त्या दिसाची वाचपां आनी सांगाता त्या त्या दिसां वयर आमकां नियाळ करूंक ध्यान करूंक गज आसचें बरप हांगासर ह्या डायरींत मेळटा. दायकन ह्यो डायरी तुमी घेयात. तशेंच कार्मेल मेळाक ह्या मुखांतरी तुमी प्रोत्साव दियात तांच्या वावराक तांच्या मिसांव कामांक. आनी सांगाता मनात एक बाप जॉसी सिद्धकट्टे हाणें बरयल्लो बूक आसा कार्लो एक्युटीस ह्या यंग ह्या तरणाट्या संता विशांत भोव अपुरबायेचो बूक ताणें बरयला. होय बूक हांगासर मेळटा. तो तुमी स्टॉलांत घेवयेत. मिसां दिवंक कोणायकी आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा ह्या मुड्डोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एक मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक तुमी प्रायोजक रावयेत. चड ह्या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुरशतांत जायती अभिवृद्धी आनीक जावंक आसा. येदोळ जाल्ली अभिवृद्धी भोव उणें म्हणयेत. त्या देखून जायती व्हड योजना ह्या पोंतळाच्या अभिवृद्धी दिशेन गवळी बापांनी ह्या DSCंत काडून गेल्ली आसा. ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. ह्या योजना मुखांत्र दुबळ्या धाकट्यांक सोम्यांकच पळोवचें आनी तांच्या सेवेक लागचें आमचें हें ल्हानशें प्रयत्न. ह्या आमच्या मिसांव कामांत तुमकां हाताक हात दिवंक आसा जाल्यार तुमकां कुमोक दिवंक आसा जाल्यार मिसां उपरांत दफ्तरांत तुमची काणीक फुल्या फुलाची पाकळी आमच्या ह्या योजनांक दिवन तुमी तुमचो सांगात आनी तुमचो आदार आमकां दिवयेत. ह्या योजना बाबतींत विवर आटावची मनावी पत्रांय दफ्तरांत मेळटात. ती तुमी घेवन विवर जोडयेत आनी सांगाता तुमच्या वळखी पैकी या तुमच्या सयऱ्यां पैकी कोणी दान दिवची आसात जाल्यार तांच्या लागीं ही मनवी पत्रां वांटून घेवन ह्या योजनाक तुमी दान मेळाशें आमकां कुमो करयेत. ह्या वर्सा म्हणजे 2026 आमच्या पोंतळाची परब आमी फेब्रुवारीच्या 17 तारखेर मंगळारा संभ्रमता. फेब्रुवारीची 15 तारीख आयतार येता जाल्ल्यान पवित्र सभेच्या कानूना प्रकार नियमा प्रकार जी फेस्तां आयतारां येतात ती फुडल्या दिसाक घालतात. फुडलो दीस सोमार पूण मंगळाराचो दीस सांत आंतोनियोचो दीस जाल्ल्यान आमी 17 तारखेर हें फेस्त हांगासर ह्या पोंतळार आचरण करता. त्या देखून तुमकां सुरवेस ह्या फेस्ताक दिवचें आपोवणें हेरांकी ह्या विशयांत कळयात. ह्या फेस्ता बाबतींत मुद्दम दिवंक ह्या जेवणाक आदार दिवंक ह्या हेर रितींनी आदार दिवंक खुशी आसा जाल्यार तुमी दफ्तरांत तुमचो आदार दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्तेक आदार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार भोगता. प्रमुख जावन संगीत दिला फेलिक्स डिसोजा असो उपकार भोगता. पियुस नगर फिरगजेचो जायते राटावळ इव्हेंट आनी हेर जायतीं कामां तो करता. ताच्या मदगाती हांगासर ही उर्ती सभा दिवंक
तो आपयल्या वेळार येता. ह्या वखदांत ताचो उपकार उरता. देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे भरपूर आशिर्वादां ताचेर, ताच्या वावराचेर, ताच्या कुटुंबाचेर मागता. आनी सांगाता आमकां किर्तनां गावंक हांगासर कुमो करूंक येता रिना मेंडोन्सा. आनी तशेंच गायनांक सांगात दितात रोजी बाय आनी तशेंच फिलोमिना टिचर. हांचो उपकार उरता. तुमकां देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे भरपूर आशिर्वादां तुमकां फावो जावं. आयच्या दिसाचें आराधन भोव आपुरबायेन चलोवन व्हेल्लें आनी भोव आपुरबायेची शिकवण ह्या आराधना वेळार दिल्ली. आनी सांगाता आमचें काळजां मनां देवाक उबारूंक आनी आमच्या काळजां मनांत आसलेली मागणी तेसावां सगळीं बापाच्या पांयां तळी दवरूंक आनी ताची ससाय मागोवंक आमकां कुमोक केल्ली. आनी सांगाता सोम्यान केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक आमकां कुमोक केल्ली आसा. मानादीक बाप जॉसी सिद्ध कट्टे हाणें. आनी सांगाता हें मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलां, आमच्या पासून मागलां. आनी आपुरबायेचो भोव गुंडायेचो जायतो चिंताप आसलेलो प्रसंग ताणें ह्या वखदा दिल्लोलो आसा. ह्या तांच्या वर्ते सवे खातीर ताचो उपकार उरता. फादर तुमकां देव बरें करूं. आनी सांगाता कार्मेल याजाक जावन जायती सभा तांच्या मेळान ती तो दिवन आसा. बिजी आसता हर एक फावटी तो कामांत येना आनी एका कामांत तो आसता. आनी अशें देवाच्या शेतांत जें कितें ताचें तालेंत आसा ह्या देवाच्या शेतांत ती तो वापरना आसा. ह्या वखदां ताका सर बरें मागता आसतना, ताच्या मिसावांत बरें मागता आसतना हांगासर येवन ही सेवा दिल्ल्या तांचो उपकार उरता. फादर परत तुमकां ह्या सुमेस भक्तांच्या सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या नांवान म्हज्या नांवान तुमकां देव बरें करूं. आमी सुमेस्तां उबी रावया आनी नोवेनाचें गीत गावन नोवेनाची सुरवात करया. पान नंबर 16 नोवेनाचे मागणे सांगाता भक्तीपणे आमी म्हणया. हे वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देवसार आनी स तरांचे वासाची पिडा पयस जाता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानाचे संकळी तुटोवन पडटात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हानवड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पातयणी तुजेर दवरन तुजी कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पोंशेताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांत पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. मौनपणी आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया. ताच्या विनवण्याचो आदार दिवन देवाच्या व्हड कृत्यांत आनी आमच्या जिवितांत करच्याक. कोणें तुमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांचे पासून ती मागात.
कोणाच्यो गरजो, कोणाचे कश्ट, कोणाचे समस्ये, कोणाच्या जिवितांत सोडून जालां तुमकां कळीत आसा, तांचोय उगडास करात, तांचे पासत मागात. तुमच्या समार्यांचो, तुमच्या सैर्या धैर्यांचो, तुमकां कुमोग केल्ल्यांचो उगडास काडात, तांचे पासत मागात. ह्या पोंतळाच्या अभिवृद्धी खातीर परबे वेळार आनी हेर दिसांनी सेवा दिवची जायती आसा, दान दिवचें आसा, बरें म्हण दाखोवचें आसा. तांचो ह्या वखदार आमी उगडास काडया, तांच्या पासत मागया. ह्या पोंतळाक भेट दिवच्या हर एका व्यक्तीच्यो गरजो, कोणें सकड हांगासर सांत आंतोनीच्या पांयां तळा तांचे मागणी उबारल्यान तांच्यो सगळ्यो गरजो ह्या वखदार सांत आंतोन ताचे विनवणेन देवा समोर तो दवरून दी म्हणून ताची ससाय मागया. सांगाता ह्यो गरजो ताचे समोर आमी दवरया. तकली दूख आनी तकली गोळ गूण जावंक, काजार जावंक, मन करूंक, हेरांक दिल्ले पयशे ते फाटी मेळोवंक, बऱ्या घराण्यांची बरी सैरीक मेळोवंक, परिक्षेंत बरें करून शिकून बरे अंक जोडूंक, कुटुंबांतल्या सर्व सान्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, जायतीं काजार जावन जायतीं वर्सां जाल्यार भुरग्यांचें देणें मेळनासतना निराशेंत आसच्यांक भुरग्याच्या देण्या खातीर अत्रेकच्यांक हें देणें फावो जावंक, एका भुरग्याचें कॉन्स्टिपेशनचे समस्ये कंप्लीट रितीन सारके जावंक, गूण जावंक, मायग्रेन समस्ये तावन सुटका जावंक, एकल्यान अनैतीक संबंदांतावन भायर येवंक, MBBS एग्जाम जावची आसा, बरोवची आसा, तातूंत पास जावन गव्हर्मेंट सीट मेळोवंक, विजा मेळोवंक, प्रमुख जावन इस्रायल गांवांक वेच्या खातीर जायते आमचे भाव आनी भयणी प्रयत्न करन आसात आनी सांगाता दुबयंत, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, इतर गांवांनी कामा खातीर PR खातीर प्रयत्न करन आसात. तांकां तांणी आशेंचो आदार मेळच्या खातीर मागया. कॅन्सर पिडा गूण जावंक, इतर मारणांतीक पिडा गूण जावंक, किडनीचे समस्ये परिहार जावंक आमी मागया. बर्थ सर्टिफिकेटेर नांव सारकें जावची प्रक्रिया कितें सटकळ अडचण नासतना जावच्या खातीर मागया. पाट दूख गूण जावंक मागया. विजा रिन्यूवल बेगिन्स जावच्या खातीर मागया. स्ट्रोक गूण जावन सोलोवंक, व्यापार वेव्हार बरो जावंक, कुटुंबांत शांत समाधान आनी एकवट येवंक, सर रितीचे समस्ये प्रत्येक जावन आर्थीक समस्या निवारूंक मागया. परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळचे खातीर मागया. आमाल पिवण्यांत सुटका मेळचे खातीर मागया. स्वंत बिझनेस करूंक पयशांची वाट उक्ती जावंक मागया. गांठी दूख गूण जावंक मागया. रेस्पिरेटरी समस्ये ह्या उस्वास काडूंक जावचे समस्ये ते गूण जावच्याक मागया. गर्भांचें काम आरंभ केल्लें आसा तें बऱ्या रितीन अखेर जावच्या खातीर मागया. घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वेच्या पासून मागया. आमचे विनवणी, आमची प्रार्थना सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरता आसतना ताचे विनवणेन आमकां मेळिल्ल्या उपकारांचोय आमी उगडास काडया. आज एकली बायल म्हणा लागली, जें सगळें तिणें सांत आंतोनी लागीं विचारलें तें सगळें सांत आंतोनीन ताचे विनवणेन तिका फावो केला म्हणून
बेगीनच तिका एक ऑपरेशन जावचें आसा तें बऱ्या रितीन जावचे खातीर आमी मागया. बरें काम मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां दिवया. बरी सरीक मेळोवन काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. बरें काम मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. जायते उपकार आमकां फावो जाल्यात त्या पासून ताका अर्गां दिवया. असल्यानी जायते उपकार आमकां केल्लो सांत आंतून ताचे विनवणेन देवातान आनी चड उपकार आमकां जावन दितलो म्हणल्या विश्वासान हें मागणें आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमचो सर करचो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी. सर्व कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतल्या पिडेशिड्यांतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी. अशें तुजें तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुताक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनिया पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसणेक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होकळाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. जायत्या जाणांनी तांच्या पिडेतावन तांकां भलायकी मेळचे खातीर मागोवंक सांगिल्लें आसा. पिडेस्त भुरग्यां खातीर प्रत्येक जाण ऑटिझम पिडेतावन कश्ट नासलेल्या पासून मागोवंक सांगिल्लें आसा. कॅन्सर आनी मारणांतीक पिडा आयिल्ल्यांनी तांच्या पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. तांच्या पासून मागता आसतना आमकांय आमच्या कुटुंबादारांक जी आमी येदोळ भलायकेंत आसा आमकां सदांच आमची भलायकी देव सांबाळून व्हरून दी. आमकां सदांच भलायकेंत दवरून दी म्हणून आमी मागया. सोम्याच्या नावे आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. आनी म्हजी बोप तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्प तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. प्रार्थया सर पदवेदार आनी ससान देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर्व पानपासांतले तांकां सोडय. मातीची आनी कोडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पाद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कोडी आत्म्याची भलायकी लभय. ह्या पोनशेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली ददोसकाय तांची जावं दी. अशें शाती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार सोलो तुजो मोग आनी बरेपण पासाचे खरी भक्तिवंतान जावन जियोवचे आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. आमेन. तुमच्या मुखल्यांत रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दी. सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो पोताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर सदां काळ रावो. संतांतून बापा गोवर्त्या सांगता तुझे ससी आया मोरा मोगा आजा पगारा मजदारा जिणी तुझी देखी बरी आमा सर्वां
आशिर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद भगवान कुसाच्या कृपेन वर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.